देवाचे वेळी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता तुजो उस्वाड मोचेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय देवाचे वेळी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता आयज आमी मागणें करुया मारियानी रॉड्रिग्सच्या आत्म्या पासत तेच परी बेबी मॅरी आनी बाबा जोसेफ हांच्या आत्म्या पासत तेच परी इडालिना हेनड्रिक्स हिच्या आत्म्या पासत आनी क्रूज आल्फोन्सो हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मोरान चिंतून आनी तोंडार उचारून वायटा धरून आनी बळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थूया देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगान तूं थीर कोत्ताय तांच्या जिविताच्या सोब घडटीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय तो सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप अब्राहमाक 99 वर्सां आसलीं तेन्ना सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो ताणें ताका म्हळें हांव शाडाय म्हणजे पर्वतांचो देव म्हज्या दोळ्यां मुखार चुकी विणें चल देवान आनीक अब्राहमाक सांगलें तूं म्हजो कोरार सांबाळटलोय तूं आनी तुजे फाटल्यान येतली ती तुजी संसद पिणकेचे पिणकेन म्हजे आनी तुजे मदें म्हजे आनी तुज्या फाटल्यान येतले तुजे सोस्ती मदें तुमी कोरार सांबाळूंक जाय तो हो तुमचे मदें दादल्या लिंगाच्या सगळ्यांची सुनोद करूंक जाय आनी एक देवान अब्राहमाक म्हळें
तुजे पोतिनीक साराक या फुडें तूं आनीक सारा म्हणचो नाय, पूण सारा. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलों आनी ती तुका एक पूत दितली. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलों आनी तिचे थावन राष्ट्रां उत्पन्न जातलीं. पोरसांचे राजा तिचे थावन उपजतले. अब्राहमान साक्षांगी पडलो आनी हांसून आपणाच भितर म्हणोंक लागलो, 100 वर्सांच्या दादल्याक भुरगें जावंक शकता आनी 99 वर्सांक पावलोली सारा आतां गोरबेज जायत. अब्राहमान देवाक म्हळें, इस्मायल तुजे मुखार जियेल्यार पुरो. पूण देवान ताका सांगलें, ना, साराक तुजे बायलेक एक पूत जल्मतलो आनी इसाक म्हूण तूं ताका नांव दवरतलोय. ताचे कोडे हांव एक करार करतलो, सासणाक तोखता तसलो करार. आनी हांव ताचो आनी ताचे उपरांत येतले सोस्तीचो देव जातलो. इस्मायला विशीं हांवें तुजें मागणें आयकलां. हांव ताचेर आशिर्वाद घालतां आनी ताका सुफळ करून ताची संसद वाडयतलो. तो 12 कुंवरांचो बापूय जातलो आनी हांव ताचें एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण फुडल्या वर्सा ह्याच समयार सारा इसाकाक जल्म दितली आनी ताचे कडेन हांव म्हजो करार करतलो. अब्राहमा कडेन उलोवन जातूच सर्वेस्पोर ताचे सोरशिल्लो कोड सोडून वयर गेलो. देवाचें उतर हें, साबाब, सर्वेस्पोराची भक्ती करतात तीं खरेंच भागी. आनी एक पावट, सर्वेस्पोराची भक्ती करतात तीं खरेंच भागी. सर्वेस्पोराची भक्ती करतात तीं सदां ताच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. तुज्या हातांचे कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें आनी सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. साबाब, सर्वेस्पोराची भक्ती करतात तीं खरेंच भागी. तुज्या घराचे वणटी भितर सुफळ दाकांचे वाली परी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. साबाब, सर्वेस्पोराची भक्ती करतात तीं खरेंच भागी. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय. ताणें आमचो पिडारो काडलो आनी आमच्यो बोल्लीको आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकांच्यो उरपोंची ताचे फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना एका कोडकारान लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हळें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हळें, ओय, म्हाका जाय, तूं नितळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तांकां हें सोदथावें जावचे खातीर मोइसेसान फर्मायलोलें दान दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता
देवाच्यान सगळें करूंक जाता. देव आब्रामाक सांगता सारा उदेशी तुका भुरगो जातलो. आब्राम म्हणटा हांव वाडलां पिरायेन, म्हजी बायल वाडल्या पिरायेन, आनी भुरगें हे पिरायेन जावंक जाता. पूण अब्राहम सदांचे परी देवाचेर विस्वास दवरता आनी मनशांक चिंतूंक नासलेलें जाता. म्हातारे पिरायेर अब्राहमाक आनी साराक एक भुरगो जाता. एकाच उतरान मनशांक चिंतूंक नासलें देवाच्यान करूंक जाता. त्या पासत आमी सगळीं देवाचेर सदांच विस्वास दवरूंक जाय. अब्राहमा भाशेन पूर्ण विस्वास देवाचेर आमी दवरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता एक कोडकार येता जेजू मुखार आनी म्हणटा तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. तो जाणो फकत जेजूच्यान ताका बरो करूंक जाता. जेजूचेर ताचो पूर्ण विस्वास आसा आनी जेजू ताका म्हणटा वय म्हाका जाय आनी ताका एकाच उतरान बरो करता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, सगळ्या वेळार आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणीचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमकां आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावन आमच्या काळजांची भक्ती हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचली, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीत तुका वाखाणटा तारोन मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सोबा.
देखून सोंपलें देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 नलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसण हें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. भारताचो गोडपोर गोठुया सोम्याचे सो तुझे मरण आमी समोरमतां. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटां. तुझ्या येण्याक सोम्याचे सो आमी ओद्रेकतां. तुझ्या येण्याक सोम्याचे सो आमी ओद्रेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञेची वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो वरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता,
भाग्यवन दोन दुतां आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सौम्य सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोंदीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शानोत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडी नासो पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केलीच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेसू बऱ्या गोण्या
स्वादीक बोल्या सोर्गीतान तूं नेवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली तुजे थंय वळ म्हाका पयसो रूम सोडनाका. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन दासलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेन दासलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचें नवें. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजें. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवांशा पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजो हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपणाकूच आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे थंय खात्रीच अशें हांव सत मानतां. म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव सयत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्या. पूण पातयोवन तुजेर पातयोवन पूण भियेतां पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडी म्हूण म्हजो आत्मो. ओतोर वर्तता उपकार सो मागतां तुजे लागीं आनी हो प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक अदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणोंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बोलिले सोमी देव तुजे थंय आसा. उस्तोऱ्यां भितर तूं सोदोव आनी सोदो फोल तुजे कुशीचें जेजू. सदां बरी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बोलिले सोमी देव तुजे थंय आसा. उस्तोऱ्यां भितर तूं सोदोव आनी सोदो फोल तुजे कुशीचें जेजू. सदां बरी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बोलिले सोमी देव तुजे थंय आसा. उस्तोऱ्यां भितर तूं सोदोव आनी सोदो फोल तुजे कुशीचें जेजू. सदां बरी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मोसत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक माग पळचे पासून जा शेरातीन देवाच्या मुनयाऱ्यांची
विनंती कर सगळ्यां देवाक भेटयलेल्या अस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरसांक आनी दुखी खोंतीनी प्रार्थुया सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फोल तुजे सोडमणीचो तूं सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. प्रार्थुया दयाळ बापा तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भुक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. माये काकुतीन मोरले रे राणये स्वर्गार संसाराचे सदां सामच्या मोगान लास्तोले सांडू नाकाय माये मोगाचे पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या म्हाका भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.